फर्मान सोडचो ना पूण विनवणी करपाक शकता अशें म्हणत फर्मागुडी IIT येवची अशी इच्छा वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान उक्तायली। ताची ही इच्छा परत हेर राजकारण्यांच्यो भुंयो उंचोवपाक लायतलीच। त्याच बरोबर कोडार कसमशेळ वचून उत्तर दिल्यांकूय बुचकळ्यांत घालतली, हातूंत दुबाव ना। आदी आयकुया सुदिनाची इच्छा। रिक्वेस्ट करता हांव केन्ना डिमांड करना, रिक्वेस्ट करता। डिमांड वेगळो आनी रिक्वेस्ट अजून म्हाजो 5 लाख स्क्वेअर मिटर जागेत IIT उबी करची आनी इट शूड बी वर्टिकल। म्हणजे अशें न्हय ती, कारण जागो गोंयांत इतलो 11 लाख जागो मेळपाक गोंयांत व्हेरी डिफिकल्ट। तांकां खाचेनी वचचें पडटलें। त्या पेक्षा बरो जागो आमचे कडेन फर्मागुडीन आसा, तातूंत 5 लाख स्क्वेअर मिटर जागो एक्स्ट्रा एक्वायर करून आमच्यांनी बरी येता। आनी ती सगळी सर्वे म्हाका दिसता डिपार्टमेंटान ऑलरेडी केल्ली आसा। तातूंतल्यान बरे गोश्टी कितें त्यो आमी पळोवपाक। एज्युकेशन हो ऑलरेडी जाला, तातूंत IIT आयलो की तातूंत आनी बरें पडटली आनी मोठ्यो गोश्टी आमच्यो आमकां पळोवपाक मेळटा। रोडूय बरे आसा सर, रोडूय बरे आसा, एक्सटेंड करपाची गरज। 12 मिटर तुमचो सदांच सहकार्य आसता। डेफिनेटली म्हणजे सगळ्या गोश्टींत शिक्षण दितात सहकार्य आसता आनी त्या खातीर IIT फर्मागुडी येवची अशें हांव पयलीं पसून म्हणटा। निमणे मेरेन ज्या मतदारसंघाचो आमदार गावात पावलो ना त्या शिरोडा मतदारसंघातल्या कोडार कसमशेळकारांनी IIT सारकेल्या शिक्षणीक प्रकल्पाक विरोध केलो। काणकोण, सांगे, फोंडा, मेळावली, सत्तरी अशें करत करत IIT शिरोडा मतदारसंघात विसव घेवपाक पळयताली। शिरोडा मतदारसंघातल्या कोडार कसमशेळचो दोंगर गरोवपाचे तयारेत कांय फुडारी असले। गांवांतल्या लोकांक वास लागलो। 19 लाख स्क्वेअर मिटर लागवडीची जमीन सरकाराच्या ताब्यात दिवपाच्या विरोधात थळावे ठामपणान उबे रावले। कित्याक केलो ताचे फाटले रजावय तांणी सांगलेच ना, पटोवनय दिले। खंय ना खंय तरी गोंयभर फामाद जाता आनी हेजें कारण जें आसा तें IITचो प्रोजेक्ट जो जाता तो खंय ना खंय तरी आमकां विश्वासान घेनासतना हो प्रोजेक्ट चालू केल्लो आसा असो आमची एक मागणी आसा। आनी आमचो एक हांगा एक म्हणजे आमी अशें म्हणटात की आयज 5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा तितून आमी टेनंट म्हणून लागलेले आसा आनी टेनंट म्हणून लागलेले उपरांत आमी ही जमीन जी आसा ही परचेज केल्ली आसा। आनी तेका लागून सरकारान जे वेळार हो येदो मोठो प्रोजेक्ट हांगा येता तेन्ना आमकां गांवच्या लोकांक हांगासर खंय ना खंय तरी कॉन्फिडन्सान घेवन तेच्या नंतर हो प्रोजेक्ट चालू करपाक जाय आशिल्लो किंवा तेजो बाकीचो जो प्रोसेस आसा तो चालू करपाक जाय आशिल्लो। मागणी आसा CMा कडेन आमची मागणी आसा की तुमी जे कितें करता प्रकल्प जो तुमी हाडटा आमकां तुमी हो गोंयांत प्रकल्प हाडलो म्हणून आमचो कांयच इशू ना, पूण प्रकल्प हाडटा आसतना जर तुमी बरें करपाक बरो प्रकल्प हाडटा आसतना जर आमचें जे ST लोकांचें जें उत्पन्न आसा ते उत्पन्नाची नाशाडी करून जर तुमी हांगा जर तो प्रोजेक्ट हाडूं सोदता जाल्यार हेजे सरकारान गंभीर्यान विचार करपाची गरज आसा। म्हाका दिसता CMान हेजेर विचार करचो। आमचे जे मिनिस्टर आसा सुभाष शिरोडकर तेणी हांगा हेजेर विचार करपाक जाय। बाकीचे जे कोण लोक आसात तेंच्यांनी हांगासर विचार करपाक जाय। आमी बारीक लोक, गरीब लोक, आमी ST समाजाचे लोक, आमी कितें चडांत चड आमी कितें करूं शकता तर आमी सरकारा कडेन फक्त मागणी मागूंक शकता। तांकां तेंको दिवपाक जाय ते फुडारी आनी एक्टिविस्ट कोडार कसमशेळ पावले। तांणी गांव पळयलो, तांचे मळे पळयले, घरां पळयलीं, दोंगर पळयलो, त्या लोकां कडेन उलयले। त्या उपरांत हो वाठार IIT हाडपाक योग्य ना असो निश्कर्श काडले उपरांत तांणी संबंदीत मंत्री, मुख्यमंत्री आनी पर्यायान सरकाराचो फोग काडत थळाव्यांक तेंको उक्तायलो। आदले मुख्यमंत्री स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकर त्या वेळाचेर मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी ताका हांवें तेंको दिल्लो आशिल्लो। तेन्ना पयलेंच प्रपोजल आदरणीय मुख्यमंत्री म्हाजे कडेन डिस्कशन केल्लें आशिल्लें। पूण हांवें ताका एक गोश्ट सांगिल्ली आशिल्ली की म्हज्या मतदारसंघान 12 लाख चौरस स्क्वेअर मिटर जमीन म्हणटा ती खंय ना एक कडेन। पूण हांवें तेच्या वेळाचेर एक सजेशन्स दिल्लें आशिल्लें की इन्स्टेड ऑफ 12 लाख चौरस स्क्वेअर मिटर वयचे पयलू 7 किंवा 6 लाख स्क्वेअर मिटरान जर आमी जर गेले जाल्यार म्हाका दिसता FAR तेजो जर वाडिलो जाल्यार म्हाका दिसता जमीन जी आसा ती कमीत कमी युटिलायज करपाक शकता। काणकोणच्यान तेणी धांवडायली, सांग्या वयल्यान धांवडायली, जे कडेन गेल्यात थंय ते तांकां कोणें हें दिवना, आसर दिवना। हांगाच कसमशेळ कित्याक? कारण हेंकां वाले कोण ना। IITचे पॅटर्न कितें हांव स्टडी करतालो। IIT पॅटर्न फकत ऑल इंडिया रँक 50% रिजर्वेशन पासून लोकल स्टेटा दिनात ते। NIT आसा ते NIT आहा ते तांकां दितात ते। आनी नोकरी तूं म्हणटा सगळें मेळटलें म्हण कांयच आसना हिंगा। गांव सगळो चेंज जातलो।
तुमी आनी आमी भायर सरून पडले दुसरे येतले हिंगा. आनी नॅशनल इंट्रस्ट कितें? वॉट इज द नॅशनल इंट्रस्ट? मेळावले नॅशनल इंट्रस्ट नाशिल्लो, कोटाळले मळकर्ण्या नॅशनल इंट्रस्ट नाशिल्लो, लोलयां काणकोण नॅशनल इंट्रस्ट नाशिल्लो. सो नॅशनल इंट्रस्ट फक्त कोडारूच कसो आयलो हें मुखेलमंत्र्यान सांगचें पडटलें, कित्याक उतर नॅशनल इंट्रस्ट म्हणटा ताणें वापरलो. हांव सारको स्पेसिफीक ताजे उतराचेर धरून तुमकां सांगता की सरकारान पयलीं कसलोच अभ्यास करूंक ना IIT कित्याक येवंक जाय म्हणटा. मनोहर पर्रीकार IIT नाशिल्लो आनी मनोहर पर्रीकाराक दिसतालें बरें आहा कित्याक तो IIT आशिल्लो म्हणून. आतां तो काय ना न्ही. आनी मनोहर पर्रीकाराक खूब गोश्टी दिसताल्यो त्यो हे सरकाराक दिसना, उलटें दिसता. तो म्हणटालो कोळसो नाका, तो म्हणटालो डबल ट्रॅकिंग नाका, हांकां डबल ट्रॅकिंग जाय म्हणटा हे म्हणटा कोळसो जाय खाया आनी मरा म्हणून गोंयकार. सो अशें पर्रीकाराच्या मोगान IIT तर हाडटा जाल्यार पर्रीकार गेलो, आतां IIT हाडपाची गरज ना. अशें दिगंबर कामत म्हणटा IIT आयसेट म्हणटा आनी कुंकळे NIT येयला ताचो फायदो जालो म्हणटा. दिगंबर कामतीन कितें आहा, दिगंबर कामतीन कितें उलोवप केन्ना तें तुज्यान आनी म्हज्यान डिसायड करूंक जाय. तें ताका कनेक्शन आसा आनी तो ताका कशें बरें पडटा तें तो सांगता. आनी तो अशें म्हणटा की हें आपल्या तोंडांतल्यान येता अशें न्ही, हे देवान आपले कडच्यान तोंडान काडला म्हणटा. सो अश्यो जेन्ना काणयो लोकांक सांगूंक लागतात तेन्ना गोंय कितलें अकलेक पावलां तें आमकां दिश्टी पडटा. ही भुरगीं हांगा आयज कित्याक उबी रावल्यात? आयज तेंचे फ्युचर तांकां दिसतात, कित्याक ती स्कुलान वयता आनीक वयता गांवाच्या भायर वयता ती पळयतात रेप जाता, मर्डर जाता, मॉलेस्ट्रेशन जाता, ह्युमन ट्रॅफिकींग जाता, चोडवांक उखलतात, किडनॅपिंग जाता, सगळें चल्लेलें ह्या गोंयांत. आनी ह्या भुरग्यांचेर तेच प्रसंग येवपाक जायना. हेका लागून तेंचे आवय बापूय जाणटे सगळे चिंतीत. हे दिल्लीचे पार्टी येतले, डबल इंजिना म्हणटले, ट्रिपल इंजिना म्हणटले आनी तुमकां काडून ह्या दिल्लीकारा फुड्यान भाड्याक घालतले, लक्षांत दवरा. आणि ह्यो त्या दोग मंत्र्यांच्यो प्रतिक्रिया जांचो रान मंत्री आणि थळावो आमदार ह्या नात्यान IIT हाडपाक सोदतले गांवा कडेन वा थंयच्या समस्या कडेन थेट संबंध आसलो. तर सर IIT सर मोठो विरोध जाता. विशय तो विचारल्यार उत्तर दिवंक शकता. म्हाजो विशय नासल्यार ना मेळावली येयली थंयच्यानूय मागीर IIT खंय तरी विरोध जावपाक लागलो. आतां गोंयभर वयता थंय म्हणटा IITक विरोध जाता सर म्हणटा. सो कितें गव्हर्मेंटाकडे सोल्युशन काय ना सर हेजेर. तुवेंनूच प्रश्न विचारला, तुवेंनूच उत्तर तुका गावलें. म्हाका तेजेर कॉमेंट करपाक ना. मागीर तुमी लोकांक आसतले का मागीर सांगता सर बरोबर सांगता. उठा सपोर्ट करता म्हणून सगळें आयकलां हाजे प्रमाणे सगळें आयकलां. तुमी लोकांक मेळटले थंयच्या? मेळटा मेळटलो. तेंचें कितें मत आहा? विरोध आहा तेजेर. तेंचें कितें मत आहा, लोकांचें कितें मत आहा? लोकांचें सगळे विचार करून लोकां कडेन उलोवन सांगता. ओके. सैमाचे अप्रूप पळयात. ज्या वेळार ढवळीकार सांगतालो डिमांड करिना IIT फार्मागुडी येवची अशें पयलीं पासूनच म्हणटा, त्याच वेळार कोडार कसम शिळकार आपल्या राखणदाराक गाराणें घालताले. देवा राखणदारा, ही पिडा गांवा पासून पयस व्हर, सद्बुद्धी दी, तुजो कोप कितें म्हणटा तो दाखोवन दी. देवा राखणदारात तो प्रकल्प येयल्या उपरांत थंयची झाडां पेडां सगळीं देवा ते मारून उडोवन तो प्रकल्प हाडपाचो तेंचो प्रयत्न आसा. देवा राखणदारा हो प्रकल्प येयत जाल्यार आमची बागायती सगळी वयतली. आनी देवा राखणदारा जशें आमकां पुर्वजांनी आमकां सांगलेलें आसा की तुमी तुमची ती वाट आसा. देवा राखणदारा तेंच्यांनी तुमी तुमची रातची चुडी पळयल्ली आसा, तशें आमी देवा राखणदारा तुमची रातची चुडी पळयल्ली आसा. तेन्ना देवा राखणदारा हे जर कंपाउंड घालून जर वाटो सगळ्यो बंद जाल्यो जाल्यार देवा राखणदारा तुमची वाट बंद जातली. तेन्ना देवा राखणदारा तुमच्या चरणा आमी हेच मागपाक येयल्या की हो प्रकल्प जर जाय जाल्यार कोडार गांवांत तशेंच बेतोडा पंचायतीन हो हानिकारक आसा. तेन्ना देवा राखणदारा हांगासरल्यानूच तुमकां आमी उलो मारता की हे जे कितें जावपाचें आसा तें जें कोणी केल्लें आसा, पेपर वर्क जें कितें केल्लें आसा, देवा राखणदारा जी आमची बागायत आसा ते बागायतीक देवा राखणदारा तेंच्यांनी फातराची जमीन अशें म्हणून तो रिपोर्ट जाल्लेलो आसा. तेन्ना देवा राखणदारा तेंच्या मनान भरून तुमी आयज हो प्रकल्प जो आसा तो प्रकल्प तेंच्यांनी तांचो सायडीक व्हरचो अशें देवा तुमच्या चरणाकडे आमी मागता. देवा राखणदारा हें आयकना. एक 8 दिसां भितर देवा राखणदारा तुमी ताका सद्बुद्धी दिवची. नाजाल्यार देवा राखणदाराक आयज जशें ह्या बेदोड्या गांवांत खबर आसा तशें प्रत्येक हे गोंयच्या लोकांक खबर आसा की जर तुमी जर उद्रवतार घेतलो जाल्यार त्याचो कोप जो आसा तो देवा राखणदाराक कोणूच सोंसपाक शकचो ना. श्री लंगडेश्वर महाराज की जय. 28 तारखेर जर तेणें सरपंचान जर ग्रामसभा घेयना, ही स्पेशल ग्रामसभा, नाजाल्यार आमकां खंय ना खंय तरी विचार करचो पडटलो आनी एक सोमाराक आमकां एक तर मोर्चा व्हरपाचें आमचे कडेन ऑप्शन आसतलें, ना पंचायतीचेर
नाजाल्यार तेजे घरा कडेन मोर्चा व्हरपाचो आमकां पडटलो. ताका लागून सरपंचा कडेन आमी मागता, आमी आयज पर्यंत हांगा फक्त थंडायेन उलयल्ले आसा, आमकां खंयच आंदोलन करपाचें ना किंवा हे विशय वाडोवन घेवपाचो ना आनी कोणाक ब्लेम करपाचें ना. ताका लागून सरपंचाक आमी रिक्वेस्ट करता की जर तूं ती ग्रामसभा जर तुवें घेतली ना आयतार पर्यंत 28 तारीख पर्यंत, नाजाल्यार सोमाराक एक तर आमकां मोर्चा हाडचो पडटलो आनी ती मोर्चा व्हरपाची बीन आमची तयारी आसतली.